नमस्कारू विश्व कोंकणी वाहिनींतू तुमकां सगळ्यांक आत्मीय स्वागत. आयज आमगेले कार्यक्रम आसा स्वाभिमान पावलां आनी आमगेले सोयरेसाची उडपा लागीं कुक्केहಳ್ಳಿ गांवचे हांगाचे श्री नागराज पै आनी हांगेले बायल श्रीमती ज्योती पै. हांगेले एक विशेष म्हळ्यार हांणी इंजिनियरिंग शिकून जातरी दुबायंतू काम करून दुबायंतू तांगेले म्हळेले व्यारकी कसे की घालनो नंतर तांगेले आरोग्यांतू चिकेचेक एरुपेर आशिल्ले निमित्त नावे समस्या आशिल्ले निमित्त तांणी गांवांत येवन तांगेले म्हळेले कृषी प्रकृती गौरव हाजे वटू काम करून आजी आरोग्यवंत जावन जीवन प्रारंभ करून आसाची. आनी अनेक विशेष म्हळ्यार हांणी ते गोमय आनी गोमुत्राचे प्रॉडक्ट्स उत्पन्न ताजे उपयोगशील उत्पन्न करून ताजे व्यार कोन की चंद करून तांगेले आरोग्य आनी जीवन सोदून काडून घेतिले आसा. तशी तांगेले बायल श्रीमती ज्योती पै बामणान गाई चोटू गद्द्यांतू पुरा काम करता आसतना तांणी कसं करता म्हळ्यार सन्न चेडवाले व पौष्टिक आहार दिवचे खातीर तांणी नांचणो गोवू असले पुराय धान्य घालून बोळा गुळी कोन दिताची आनी बोळू आनी चेडवां जावंक गेलेले पौष्टिक आहार करता आसाची. तशी पुरा करून हांणी जनाल मोगू आनी विश्वासू प्राप्त करून घेतला. आतां आमी हांगेले भासांतू आमी आयकुया हे पुरा करूंक कशी साध्य जालें हाका पुरा कसं पुरा हांकां चॅलेंजीस आव्हान आशिल्ले ते पुरा विशय आमी आजी आमगेल वाहिनींतू आयकुया. सुरवेक आमगेल सोयऱ्यांक दोगांक आमगेल वाहिनींतू स्वागत करया. ज्योती माई तुमकां नमस्कार. मामू नागराज माम तुमकांय नमस्कार. नमस्ते. आनी आत्मीय स्वागत. धन्यवाद. भारी खुशी दिसता तुम्ही आजी तुमगेल कुक्केहಳ್ಳಿ गांव आसुकून आमगेल वाहिनींत येयले आसाची. तुमगेले विशय हांव मस्त पटी आयकल्या आनी जनान सांगिले म्हाका गोत्त आशिल्ले. एक पटी तुमकां हांगा आपोवका म्हण आशिल्लें हांव इता म्हळ्यार तुमी दुबय वचून थंय सुकून तुमगेले कशें की एक समस्या येयले आरोग्य समस्या येवन ते सोवून हांगा येवन हे हळ्ळी भितर राबून तुमगेलें जीवन सुरू केलेलें आसा. कंप्लीट रुपांतर जावन आशिल्लें आसा. सो आमी सुरवेक मुखार वचचे फुडें तुमगेले सान प्रयेचे तुमी सुरेख नागराज माम तुमी सांगायची सान आसतना तुमी खंय वाडिल्लींची तुमगेले परिचय दितच एक सांगता हांवें. मूलतः आम्ही सुಳ್ಳ್ಯಾಚೆ ಬೆಳ್ಳಾರೆಚೆ गांवची जन ವ್ಯವಹಾರಕ್ಕೆ ತೆರೆ ಬೆಳ್ಳಾರೆ ತುಕುನು ಕಟಿಲಾಯೋನು ಮಿಗೆಲ ನಮ್ಮ ಪುರ ಸೆಟ್ಲದಲ್ಲಿಚಿ आमको व्यार होटला व्यार आशिल्ले आजीके होटल आसा म्हगेले भाव पळोवन घेवन आसा. हांव म्हगेले स्कूल आनी PUC पुरा कटील आनी किन्निगोळीन जाल्ली परांती इंजिनियरिंगाक चिಕ್ಕಮಂಗಳೂರು चमकलो. तशी मेकॅनिकल इंजिनियरिंग BE 4 वर्सां कोर्स करून मागीर वापस 2 वर्सां अनालोट्टू होटला व्यारांनी आसून मागीर एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें गल्फा वचच्याक. गल्फा वचून 6 वर्सां गल्फांत काम करून मागीर एक 12 वर्सां आमगेलेची 4 जन पार्टनर्स ओट्टू आमगेले एक बिझनेस करून थंयचे एक 12 वर्सां 13 वर्सां बिझनेस जाली आसतना हेल्थांत थोडेची मस्त प्रॉब्लेम जालेली ती अनिवार्य जावन गांवां येवका जालें. अशी गांवां येवन सेटल जाल्लीच्या त्या विशयी आनीक आमी मागीर आयकुया. आतां ज्योती माय तुमगेले विशय सांगेत. हांव BC रोडांत व्हड जाल्लेली मागीर बंटवाळ वय सान आसतना मागीर SVS कॉलेजांत शिकिल्लें हांव BCom. तशें जावन मागीर आमकां कंदूर म्हणल्या कडेन घर बांदलें आनी अन्नाल व्यारूय फर्स्ट हॉटेल आशिल्लें. मागीर हांव सादारण हायस्कूल लेवल येतना तांणी हॉटेल क्लोज करून नेक्टर सॉफ्ट ड्रिंक्स म्हणलेले ते ओपन केलें. मागीर ते आमगेले घराचे मागशी आशिल्ले त्या फॅक्टरी मागीर अन्नाक आनी हेल्प करून आसता आशिल्ली. तशीच कॉलेज जावन 1 वर्स सारी म्हाका वार्डीक जालें. मागीर दुबय स्टोरी बिगिन्स. तुगेले आनाल नांव अम्माल नांव अनंत शेणै म्हणून आनू अम्मा अनुसुया शेणै. ओके ओके. एक भाव 2 जन म्हाका मालगेडाक आसा. वय गुड. आतां तुमगेले सान प्रयेचे तुमगेले सान एक परिचय जातरी आतां मुखार आमी आमगेले प्रयाण सुरू करया. तुमगेले दुबईंतू लायक जीवन आशिल्लें
सुरवेक कसं की वचून पावून एक आयशाराम खुशेर जीवन असताना तुम्ही मंगळूर हांगा गांवांत हळ्ळींत येवन हे व्यार करचे खातीर तुमकां कारण कशें जालें ऍक्च्युली दुबईन तो ऐशाराम जीवन म्हणल्यार आसा फायनान्शियली इनकम आसा बट कामाची स्ट्रेसय तशी आसा तशी म्हळ्यार तुमकां कामाची स्ट्रेस आशिल्ली ती कसं जाता म्हळ्यार आरोग्य एरोपेर जाता ते डिपेंड जाता आमी कशी घेता आमगेली बॉडी कशी रिएक्ट accept करता करता. ताजे वय, वयर वय. डिपेंड जाता मागीर फूड ऍक्च्युअली पुरा भायले फूड आसता फूड हॅबिट्स चेंज जाता तशें जाल्यार ते लायफस्टायल विंगड जाता आनी मेनली काम करतना तेय गल्फांत काम करताले कसं जाता म्हळ्यार आमी डिफरंट सायकलां काम करताची ह्या मेन इम्पॉर्टंट इश्यू पुरा कडेन आसच्यान गल्फांत आमी आसच्या वेळार तें कसं म्हळ्यार सकाळी 5-6 घंटे म्हणटना जपान पुरो ओपन जाता सो आमी मरीन लायन आशिल्लीची आमगेलें काम पुरा तांकां ते ऑलरेडी 10 घंटे जाता तांगेले कॉलेजचे सुरू जाता बिझनेस रिलेटेड सांजेर 6-7 घंटे आमकां बंद जावचे वेळार एसच्यान युरोप ओपन जाता तांगेले कॉलेजचे सुरू जाता त्या कडच्यान सकाळचे स्ट्रेस सांजेरचे स्ट्रेस जाता मागीर तुमकां आमकां विकेंड फ्रायडे आसल्यार तांकां विकेंड संडे आसता सो फ्रायडे आमकां टायम मेळना टायम मेळना संडे आमकां तांकां रजा आसतना हांगा आमगेले पुरा GCC कंट्री वर्क आसता सो तुमकां 365 डेज सायकल चालू आसता तशें म्हणटना ते कसं जाता म्हळ्यार डिपेंड जाता खंयचे टायपा कामान तुमी इनवॉल्व आसताची म्हणून आमगेलें कसं आसा म्हळ्यार मरिना ऑयल एंड गॅस सेक्टर आशिल्ली न्ही ती सो केन्नाय स्ट्रेस चड आसता आशिल्लें तशें आरोग्यांत मस्त एरपेर जावन येवका जालें कारणांतरान ती येवका जालें मे बी ते एक सुयोग म्हूण लेखुका ना म्हूण जाल्यार ऑपॉर्च्युनिटी म्हूण घेतली ऑपॉर्च्युनिटी वय व्हेरी गुड इथं म्हळ्यार गांवचे आशिल्ले जन दुबय वचुका भायले गांव वचुका म्हूण मस्त राखून आसताची वय हे तुमी थंय वच्चून ओपास तुमगेले एक हळ्ळी गांवांत राबून हे व्यार करता तुगेले मनांत कसो पुरो द्विविध आयले ज्योतिमाई तेन्ना फर्स्ट म्हळ्यार तू येवका. दुबय चमकलेली हांव वर्ल्डीक जेवन 2 म्हयन्यारी दुबय चमकले मागीर हांव एक 14 वर्सां आशिल्ली चेडूं पुरो थंय जाल्ली स्कूल पुरो थंय स्कूल पुरो थंय जाला तशीच म्हळ्यार म्हाका कसं आसल्यार म्हाका थंय तांचे एनवायरमेंट आनी तेंचे आनी फुल बिजी आसता आशिल्लेची हांव वर्कींग न्हय आशिल्ली हांव म्हाका म्हळ्यार चेडूं सान्न तांगेल्याची पुरो पळोवन घेवन आसता आशिल्ली जाल्यार म्हाका हांव काम चड करता देखून म्हाका ते बोरींग लायफ घरा भितर आसूचे पुरो फेसिलिटी आसा पुरो आसा जाल्यार बोरींग आशिल्लें म्हाका तेच देखून हांव एक सर्टन एज जाली परा चेडूं म्हाका गांवां वचून स्कुला घालका त्या पुरो म्हाका मना आयलें तशी मिगेल बामणाले सांगले की ना हांव वचून सेटल जाता गांवांक तुमी मागीर स्लोली येया मागीर म्हूण तशें सांगला तशें हांव फर्स्ट आयिल्ली मागीर 1 वर्सा तेच तांकां तेदनाच हेल्थ प्रॉब्लेम्स मागीर तांकां येवका पडलें असो लायजा तूं हंगे एक पाटी येवन सेटल जातना तुमकां जागो पुरो हांगा गायचे हें करतना तुमकां जागो पुरो आशिल्ली की आनी त्या गायचे प्रयाण कशें सुरू जालें ऍक्च्युअली तीन गांवां सुरू येवचे खातीर एक 2 जाण चेल्यो आशिल्लीं ती आमी एक फ्लॅट घेतलाय इंद्राळींत फ्लॅट घेवन तांगेले 2 जाणाले शिकवणे खातीर केल्लें मागीर एक केन्ना आमकां कृषी जाग दावका म्हूण सांगून एक इन्वेस्टमेंट कोरून दवरलेलें आशिल्लें आमगेलें जाग तुमकां आयडिया आशिल्लें मुखारसून कर का म्हूण आशिल्लें एक व्हेरी नायस कर का म्हूण आशिल्लें सो जाग घेवन दवरलेलें आशिल्लें मागीर एक्सिडेंटली तें हेल्थ प्रॉब्लेम जालें तेन्ना आयलीची मागीर कशें जालें म्हळ्यार आमकां तें इंग्लीश मेडिसीन घेवचें ना आशिल्लें तें मागीर आनी एक प्रॉब्लेम जातालो म्हूण सांगून घेवन तशीच होमिओपॅथी डॉक्टरांनी चमकलें तांणी म्हणलें फर्स्ट ऑफ ऑल तुगेले बॉडीक स्ट्रेस कंडा फटे आसा तुवें एक रेस्ट घेवका तूं 6 म्हयने रेस्ट घेवचें जाता तुवें म्हूण म्हणालो आमी आमगेलें बिजी शेड्यूल आसूच काम बट हेल्थ इतली वायट जाला की घेना तितले उपाय ना दायत म्हूण म्हणलें मागीर ताणें लास्ट म्हणलें जाल्यार तूं नेचरा वट्टू गायची दूद आनी नॅचरली जालेलें आशिल्लें कसल सेवन केल्यार बॉडीन तूं मिरेकल्स जाता ऑटोमॅटीक तें तुका बॉडीन मिरेकल्स समजता म्हूण म्हणालो म्हणून ताणें म्हळ्यार हाजे खातीर म्हाका ताजी नॉलेज ना आशिल्लें ते म्हळ्यार कृशी परिवार न्हय आमगेले 2 जाणांले ते कृशी न्हय आमी कृशीत न्हय आनामुदाव म्हणून अशीची नेटांत पुरो आमी सर्फींग करतना राजीव दीक्षित तांगेले केला यूट्यूब पुरो मेळ्ळें तांतूं तांणी व्हेरी क्लियरली म्हणलेलें कसं म्हळ्यार देशी गाय म्हळ्यार कसलें
बाहेरच्यात HF जर्सी गाय म्हळ्यार कसाल्या तांगेल व्हिडिओ पळयले तेन्ना म्हाका कळ्ळें की म्हगेलें हें प्रॉब्लेमाक मेन कारण कसं म्हळ्यार दूद पिवचें आशिल्लें. दूद म्हळ्यार खंयचें हांव आतां एक्चुअली हांव प्युअर वेजिटेरियन. हांव मस्त कडेन भायर कंट्री पुरो वता आशिल्लो, कोरिया, जपान थंय वता वय. थंय कसं जाता वेजिटेरियन फूड मेळना. इवन हांव दुबयन जाल्यार म्हाका रात्री एक समज अर्द लिटर दूद पिवचें अभ्यास पोट दुखून. त्या दूद पिल्लेल्या जर्सी HF गायची दूद पिल्लेली ती बोन इन्फ्लेम जाता म्हणून सांगून ताणें दिला इन्फॉर्मेशन. ताका वखद कसं म्हळ्यार देशी गायची दूद पिवका म्हणून. ज्यो HF जर्सी गायची दूद पिवन ज्यो मनशाक त्या बोनांत ज्यो इन्फ्लमेशन प्रॉब्लेम जाला की ताका देशी गायची गायची ताजे खातीर पळया म्हणून सांगून आमी आमगेल्या तोटांत कसल्याक इता म्हळ्यार आमी फ्लॅटा आसतना खंय जेव्हा दूध मेळटा घेवन पळयतना देशी गायची काही ना, पुरा तेन्ना कसं असल्यार HF जर्सीचे पॅकेट दूद पळय म्हणून आमी आमगेल्या तोटांत कसल्या हाडून म्हणून कारकाळ वेंकटरमण आसतना तुकून आमकां थंय गाय दिले 2 गाय वय देशी गाय दिले तांगेले गोशालेत. थंय तुकून आमगेले जर्नी स्टार्ट जाले. दिसय सकाळी आमी उडपा तुकून तोटा वच्चे हांव आनी तेणे चेडूं स्कुला वय आमी इंद्राळी रब्ब वचचें आशिल्लें. थंय रबची वेवस्था तितली ना आशिल्लें. हांगा रब्बून चेडूं कॉलेजा पुरो पेटोवन मागीर तोटा वचून त्या गायची ओट्टू मागीर थोडे तरकार करचे आनी टोटली ते णव आमकां सब्जेक्ट जाग णव सब्जेक्ट णव. सो तांतू पुरो आमी स्टार्ट केलें आमगेली जर्नी. सांजेर म्हणटा येवचें. तशीच दिसय आमी येताना 1-2 लिटर दूद घेवन येता आशिल्ली. आमकां दावको दूद पिल्लें वय गायचें तरकारी पुरा ज्यो ज्यो थोडे पुरो जाता आशिल्ली घेवन आयलीची. तशीच आमगेली जर्नी गेल्लें. स्टार्ट जावन एक 3 म्हयने म्हणटाना पळया म्हणून टेस्ट करू चमकलीची वापास टेस्ट करू दुखी तेन्ना आमकां म्हळ्यार ते नॉर्मली उणी जाता आयला. मागीर पुरो वचून पळयता म्हळ्यार थायरॉयड लेवल वा शुगर लेवल पुरो फुडेंचे आनी आतांचे कशें आसा पळया म्हणून वचून टेस्ट केलें. 3-4 म्हयने म्हणटाना पुरो ऑलमोस्ट नॉर्मल आयला. पूरा नॉर्मल आनी पेन आस पळय इट वॉज ऑलमोस्ट निल्ल एक सनाच एक पॉयंट शे आशिल्लें. मागीर मागीर आमकां तें कळलें ना. म्हळ्यार आमी आमगेले कामा वचून बिजी जाल्ली इनवॉल्व जाल्ली टोटली नेचरा वरवीं इनवॉल्व जाल्लीची. आमकां टायम वच्चें कळना. तुमकां कामा जर्नी म्हूण आशिल्ली एकलो आशिल्लो तेन्ना एक फॅमिली आशिल्ली. सुरेख आमी कितले एक ओट्टू 5-6 गाय आशिल्ली. सान आसतना गाय आशिल्ली की घर कडेन ना मस्त सान आसतना एक म्हशी आशिल्ली उडगासो बट तितल्या जाल्यार तुमी ह्या प्रायेरीत एक धैर्य घेवन वय जाल्यार आमी आशिल्ले एरियांत पुरा गद्दे ते पुरो बेसाय आशिल्ले तशें पळोवन अभ्यास आशिल्लें म्हणून मागीर स्टार्ट केलें जर्नी. मागीर हगूर आमी दिसय सकाळी सांजेर वता. कसं आसल्यार आमी व्यापार आसता कुटुंब न्हय सकाळी तुकून सांजेर वचून आमी येताना कसले पूण आमकां एक इन्कम दावका न्हय म्हूण सांगून पळय म्हणून आमी दूद एक 2 लिटर मेळटा आशिल्लें 4 लिटर मेळटा आशिल्लें तशीच पळय म्हळ्यार आमी फ्लॅटा आसल्यार आमगेले ते तोटस म्हूण कोणाकय गोत ना आशिल्लें. तुमी कसं सकाळी दिसय वचून येवचें कसं तें पुरो तशी यशस्वी म्हूण म्हणलें. हय देशी गायचें दूद आसल्यार आमकां दियात तुमी. आमकां तेन्ना रेट कितली करता कसं येता म्हूण गोत ना. फर्स्ट 2016 ते कॉन्सेप्ट येनी एक हांगा कोड्यालांत तितकी जाल्ला इतल्याची बट उडपांत ती ना आशिल्लें म्हणून तांकां दूद आनी दिलें. तांगेल्या निमगेलें कशी रेट करेत आमकां गोत ना. तांणी म्हणून 100 रुपया करेत तुमी म्हूण म्हणालेची. म्हणून 100 रुपया लेखांनी दिवच्या सूर केलें. सूर जालेलें आशिल्लें त्या वचून 150 लिटर दूद तरी जालां आमकां 150 लिटर सकाळी आनी सांजेरी. सो तें तितली दूद पर लिटर न्हय 150 लिटर प्रोडक्शन गाय आमगेल्या सादारण 50 जाले जालें तेन्ना. व्हेरी नायस 50 गाय जाले म्हळ्यार आमी एक सकाळी सांजेर वचून येताना गायन पिल्ल घालची की तें जाल्लें मागीर हाडलें आमी. तशी आमकां म्हळ्यार सकाळी तुकून सांजेर आमी वचून येतात न्हय एटलिस्ट खर्चाच पूण थोडे पूण कसलो देव जाताले न्हय पळया म्हणून सांगून दूद स्टार्ट केलें. तें केलेलें आशिल्लें 150 लिटर तरी जाल्लें. कोरोना वेळार थोडेची दिवची पुरो समस्या जाली न्हय जाल्यार आमकां दिवचें प्रॉब्लेम ना आशिल्लें. आनी पुण्याक आमकां कामाचेले प्रॉब्लेम जाय न्ही वरलेले पुरो कडेन कामाचेल प्रॉब्लेम जाला. आमगेलें कामाचें आशिल्लें जाल्यार आमकां एक भंय आशिल्लें पक्कनी मिनी ह्या कामाच्यान जाल्ल्यार आमच्यान बीन दार काडून कुडवना. आमी आलोचन करता दत्ताले म्हणून आलोचन करता आशिल्लीं ह्या उणी कोरका दत्ताले कश्ट जाता. तेन्ना यूथ ऑफ GSBन तांणी एक आमगेले फार्मा येवन व्हिडिओ केलेले आशिल्ले. ते तांणी घालेले तेन्ना मस्त जन पळोवन आयलीच आमगे आनी तेन्ना पुरो जनाक गाय पोसुका म्हूण एक इंट्रस्ट येवन केलाव जनांनी गाय दावपा म्हण तेन्ना आमी सुमार गाय पुरो दिल्ली.
त्यातनं पॅरलली आम्ही थिंक करता आशिल्ली की आम्ही दूध विकून आणतो सस्टेन जावचे साध्य ना इथं म्हळ्यार राजीव दीक्षित व्हेरी क्लियरली त्यांनी युट्यूबांत म्हणला गायची कसं असल्यार शेणांत आसूचे गोमय वसते लक्ष्मी तांतू मात्र लक्ष्मी आसूचे कशी आसा त्या तुमकां सोडलेले कशी तांतू तुम्ही करता तुमकां सोडलेले म्हणून तांणी म्हणलेलें आशिल्लें त्या पळोवन घेवन आमी ताजे प्रोडक्ट कसं करयत दुधा ओटूची प्रोडक्ट सुरतकून थिंक केलेलें तशी शेणी आणि अग्निहोत्र पुरा करची खातीर शेणी दावका त्यातना कोरोना वेळार सो शेणी स्टार्ट केलें मागीर तशीची हें तुमगेले उदबत्ती पुरो तुमकां गोत तशें पुरो धूप वय उदबत्तीक रिप्लेसमेंट दावन आमी धूप म्हळ्यार गायची वय अस्तमान आशिल्लें अस्तमा आसा आनी कसं म्हळ्यार ताजे बग्गे मस्त युट्यूबांत आसा तुम्ही पळोवचे पुरो वासो घालून उदबत्ती करताची त्या वास घरा भितरी जळोवच्या न्हय भायर जळोवचे न्हय शास्त्रा प्रकार वास जळोवचे निषिद्ध इवन वास एक काम म्हळ्यार लास्ट वांची मात्र थंय व्हरून जळयनात बट जनाक ताजे बग्गे नॉलेज ना तशें तें चलता गेला बट आमी ताजे खातीर ते रिप्लेसमेंट करका एक घरांत तूं शुद्ध जालेले जळोवका म्हण म्हणलेले खातीर आमी शेणाचे धूप केले मागीर तंतूच मस्त नमन्याचे वेरायटीज केले धूप कप्प हें त्या पुरा शेणा रिलेटेड कप्प म्हळ्यार सामराणी कप्प म्हण सांगून पोवंगास पळयाची हें शेणाचे कप्प हाजे भितर हें लोबान तुमी सांज चेरडूआं पुरा धूप घालता लोबान म्हूण घालता आशिल्ली तें हाजे भितर घालून सील केला सो तुमकां हें सामराणी कप्प हें जळत वय तें पुरो जळटा तुमकां शेणय जळटा शेणय जळटा वय हो लायक धुवर येता धुवर वायट ना इथं म्हळ्यार शेणान तो केमिकल कसले ना वेरस मार्केटात जो मेळटा पळय त्या पुरा काळी कलराचे चारकोल बेस्ड आनी तुमकां प्युअर गायची हें पुरो कोरक जाल्यार तुमी कसले ट्रेनिंग जेवो कसले शिकच्या खातीर कसले घेतला की क्लासेस जेवो की तुमगेले ओन ना एक्चुअली हक्का नॉलेज बेसिक नॉलेज दावका आमी थंय आमगे लागीं एक निलावरा गोशाला तुमकां गोत तशें पुरो कृष्ण मठात निलावरा गोशाला थंय तातवळी केलो प्रोग्राम जाता आसता RSS तांगेल पुरा सो गव्य उत्पन्न तयारिका शिबिरा म्हणून तांगेल जाता आशिल्लें थंय चमकलीचे आमी थंय थोडे बेसिक नॉलेज थंय कशें म्हळ्यार बेसिक इन्फॉर्मेशन दिता अशें शिकय येता म्हणून मागीर राघवेंद्र भारती स्वामीजी तांगेले मागव प्रोडक्ट्स तांगेले माणी मठांत पुत्रा वच्ची वाटेर माणी मठांत तांगेले गोशाला आसा थंय ट्रेनिंग आशिल्लें मागीर मस्त युट्यूबान तूं राजीव दीक्षित तांणी मस्त इन्फॉर्मेशन दिला सो त्यान थोडे बेसिक नॉलेज घेवन मागीर ट्रायल एंड एरर आमी कशें म्हळ्यार आयडिया घालून घेवन 10-15 प्रोडक्ट केला सो ते लायक प्रोडक्ट जनाक फर्स्ट अवेअरनेस दावका आशिल्लें ते आमी मस्त एक्झिबिशनां प्रोग्रामा पुरो वचून जनाक कोण ताजे एक कसले प्रोडक्ट्स आसता तुमगेले आमी एक्चुअली पूजा आयटम म्हणून सांगू न्हू ते पूजा रिलेटेड शेणी वेरियस सायज शेणी इवन आता दहना वेळार पुरा अंत्यसंस्काराक तेमे वता शेणी व्हड शेणी पुरा मस्त जन घेतात ते मागीर अग्निहोत्रा खातीर शेणी घेताची मागीर केलो आनी आमगेले पूजा पर्पस ना जाल्यार होम हवन आदीक तांणी शेणी मातांनी पुरा शेणी वता आनी प्रति एक घरकड कसो शुद्धी कार्यक्रम म्हळ्यार पंचगव्य करूंक शेण दावका गोमूत्र दावका शेणा जाग्यार शेण यूज करताची आनी गोमूत्राची आमी पूजा गोमूत्र बाटल केल्या तशी त्या एक वता मागीर घरांत यूज करूंक उदबत्ती रिप्लेसमेंट 3-4 नमन्याचे धूप केला सामराणी कप तुमकां सांगलें हें पूजा आयटम जाल्लें मागीर तशीच हेल्थ प्रोडक्टांत एक्चुअली तुमकां आमगेले हेल्थ प्रॉब्लेमाक इवन तिगेले थायरॉइड प्रॉब्लेमाक गोमूत्र अर्क आमी पित्त आशिल्लीची अर्क म्हळ्यार गायची गोमूत्र शुद्ध जावन सकाळीची आमी कलेक्ट करून पिव येता बट ते दवरून पिवचे जायना दवरून पिवका जाल्यार ताका डिस्टील करका म्हळ्यार तें तांतुले अमोनिया अंश काडका तशी ते अर्क डिस्टिलेशन आमी करताची तें पूजा तुमगेले तुळशी अर्क प्लेन अर्क आनी पारिजात अर्क म्हणून 3 वरायटींत आमी करतात सो तांतूं तुमकां बेसिकली कसं जाता म्हळ्यार तेका पुर्तुकून गोमूत्र सेवन आशिल्लें हेल्था खातीर ताजें मेन काम कशें म्हळ्यार सायन्सा प्रकार सायंटिफिकली ताजे pH व्हॅल्यू
प्लस 7+ म्हळ्यार इट इज अराउंड 11-14 तरी आसा ते बेजीक ब्रिडा वयर डिपेंड जाता आमगेल गायचे 11.5 आसा आमी टेस्ट केलेले सो मनशाल बॉडीन तुमकां पीएच व्हॅल्यू चडली तशीची व्हायरल इन्फेक्शन पुरो उणी जाता आनी बॉडी इम्युन सिस्टम चडता तशें आमी डेली ते गोमूत्र सेवन केलें जाताना आमगेल बॉडीन तशी टॉक्सीक कंटेंट पुरो भायर वता विशय कशें जाला म्हळ्यार आयच्या दिसांत आमगेलें फूड पुरो आमलीय फूड जो ज्यूस पिवची दवा सॉफ्ट ड्रिंक्स हें पुरो आमलीय चड जाला आमला चड जालें तशीच म्हळ्यार पीएच व्हॅल्यू उणी जाली तशीच इवन उदक तितलेच तुमकां तशें पुरगी सुप्रीम कोर्टाने ऑलरेडी ताका गजेट नोटिफिकेशन दिला तुमगेले आरओ वॉटर सेफ नाही पिवच्या नज्जे बिकॉज ताजे मिनरल पुरा काणू मिनरलाइज्ड वॉटर म्हणटाच बट ते तितले सेफ नाही म्हणून म्हणटाच बट आतां दुसरी वाट नाही त्यामुळे दॅट इज द सेफेस्ट आशिल्ल्यान उदक कसं जाता हें उदक तुमकां पीएच न्यूट्रल असता बट त्या न्यूट्रल आसा की ना म्हणून करेक्ट चेक कर का बट उदकांत कसं जाता म्हळ्यार तुमकां पीएच व्हॅल्यू तांणी मेंटेन करताची बट मिनरल्स नॅचरल मिनरल्स आसचेना एडेड मिनरल्स आसचे आरओन वेरेस आमी ज्यूस हें त्या पुरो पित्ता पळयात तांतू आमलीय गुण चड आसता आमलीय गुण चड आशिल्ले तेन्ना पीएच व्हॅल्यू डावन जाता पीएच डावन जाले सतना आमगेले इम्युन सिस्टम काम करची उणी जाता चड उणी जाता सो आमगेल्यान आमकां बेनिफीट दिक्कील कसं म्हळ्यार एक आमी दूध पिलेलें आनी एक गोमूत्र दोग जाण ती वय आमी पिता सो त्या पिलेले निमती आमगेले बॉडीची पीएच व्हॅल्यू चोड न्हू तिगेल थायरॉइड निल्ल जालें एक्चुअली तिका 75 ग्राम थायरॉक्सी नॉर्म टॅबलेट आशिल्लें आतां घेना ना उण्यान उण्यान 2 वर्स आशिल्ली तिका तुमगेले वेळ तुमी टेस्ट करून वय भायर येयल्ली आमी कशें केलें म्हळ्यार तिका मात्र आशिल्लें फर्स्टाक एक 3 महिने गोमूत्र घेतले मात्रा 50 ग्राम केले मागीर 25 केले तशें करून घेवन टेस्ट करून घेवन आमीच कॉन्फिडन्सार मात्र उण केलें टेस्ट करतना कळटलें आमकां वर्कआउट जालें सो तशें आमगेलें हेल्थ डेव्हलप जालें तें जाल्लेलें आशिल्लें आमकां गोत आशिल्ल्यांक आमी सांगलें पण आमी केला आमी डॉक्टर न्ही बट तुमी करेत तशें मस्त जनाक ताजी बेनिफीट मेळ्ळा गोमूत्र अर्क पिलेला ताजी केलाव जन आमगेलें गोमूत्र पुरतून घेतली घेता आसाच तें एक प्रोडक्ट जालें मागीर घरांत आयदन घासूंक साबण शेणये गोब्बर पुडी यूज करून वय शेणये गोब्बर यूज करून आयदन घासीत बट आयती दिसान तें जायना म्हणून आमी शेणये गोब्बर लिंबिया रोसू आनी सोप बेस यूज करून साबण एक केला मागीर तशीच नावची एक साबण पंचगव्य साबण हें मागीर फिनायल फ्लोर क्लिनर फिनायल केला मागीर तुप्पाचे केला प्रोडक्ट केला आयच्या दिसान तुमकां माथ्या दुखे बाम पुरो मेळटा पुरो पेट्रोलियम जेल प्रोडक्ट तुमी तांतू पळयात दावको जाल्यार पुरो पेट्रोलियम जेल इनहेल करून जे म्हणून पुरो तांतू बरो नासता बट अवेरनेस ना जनाक आमी गोशाले प्रोडक्ट ते एक तुप्पाचे तुमकां शुलारा बाम म्हणून माथ्या दुखेक जाता आनी तुमकां स्टीम घेवचे मस्त लायक म्हळ्यार ताप सैती पुरो आशिल्ले तेन्ना त्या स्टीम घेतल्यार तुमकां पुरो रिलीज जाता मागीर गंटे दुखेक एक बाम तशी वेरियस प्रोडक्ट तूप यूज करून तूप तुमी करताचे वय आमकां दावको जाल्यार क्वॉन्टिटी मेळटा नाजाल्यार मागीर दुसरे गोशाले तांगेले घेवन मॅनेज करतात तशें मागीर ಕೆಲವು ಅಲಂಕಾರಿಕ ವಸ್ತು ಪೂರ करता आसाच आमी वॉल फ्रेम्स पुरा मूर्ती शेणाचेच त्या कसं जाता म्हळ्यार घरांत से फॉर एक्झाम्पल हेंची स्टुडियो जाता इतले इलेक्ट्रॉनिक आयटम आसना मस्त इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक वेव्स दिता आसता शेण यूज केली म्हणून जाल्यार वन वे आर द अदर ते एब्सॉर्ब करता तुमकां तशें पळय घरा पुरा शेण यूज करता सो तसल केलो प्रोडक्ट कोण आनी की आमकां तांतू जनाक उपयोग दावत तसले करका म्हणून तांतू ಬಗ್ಗೆ मस्त प्रयत्न करता आसा प्रयोग जाता आसा व्हेरी गुड हें गायचे प्रोडक्ट पुरो केलें मागीर पॅरलली कसं केलें गाय आनी कृषी ते ओटू वचूं म्हणून कृषी स्टार्ट केलें गद्दी केलें आमी गद्दी बेसाय सुरू केलें आमकां जावं आनी गायचे शेण ऑर्गॅनिक जावन यूज करूंक लायचे मॅन्युअर शी वय आमी एक्चुअली 2016 आमी फार्म घेतली परा आज तारीख 1 ग्राम एक कसले फर्टिलायझर आनी पेस्टिसायड आनी गायची शेण मुताचेच आमगेले असल्यार बेळे बेसाय पुरा सो कसा पुरा वयता तुमी आमी भात करताच आमकां दावको जाल्यार पुरा भात मागीर विकताच भात जालेले आशिल्ले तांदूळ कोण विकताची आमी नागसंपिगे म्हणून एक देशी तळीचे फूल ना ते
नागस नाही नागसंपिगे म्हणू हा. तांदळाची ब्रीड असा अच्छा पुढेचे. ओके हा तुमका कज तांदळा आणतो हा, एक हा. पुढेचे देशी तळीचे आताच पुरा हायब्रिड तळी ना हम्म, हम्म, त्या एक आम्ही पुडतुकून त्यांची करता असाची हम्म, हम्म, मागीर मध्ये 2 पटी आम्ही गनसाल तांदूळ पुरा केला हा. बट ह्या तांदूळ कोरनु हम्म. आमगेल घरा दावकदलेले आमगेले रिलेटिव्स फ्रेंड्स दावकदले तांदूळ मागीर नार्ल असा हा. दावकदलेले हा. मागीर अल्फल पूरा केला हम्म. बट आता तपास आम्ही फळ आंबो तसल परस चिಕ್ಕ मट्ಟ असतात बट आता मी कसं केला म्हळ्यार तांतूय मस्त नमण्याचे प्रयोग आता इतली दीस तुमका पुरा ಗೊತ್ತಶ पुरा कसं असला रे ಕೃಷಿ ಕ್ರಾಂತಿ ದಾವನು ಹಸಿರು ಕ್ರಾಂತಿ ದಾವನು ಪೂರ ಫರ್ಟಿಲೈಸರ್ ಬೇಸ್ಡ್ अशी आम्ही 100% नॅचरल बेस आवच्चुका म्हणून सांगून घेऊन वय आमगेल्या प्राईम मिनिस्टर त्यांनी सांगला ऐकून अशा पुर तुम्ही नॅचरल फार्मिंग वच्चुका म्हणून तांत सुभाष पाळेकर म्हणून सांगून त्यांनी एक मस्त योगदान दिला एकडे जनाक तितली ಬಗ್ಗೆ अवेअरनेस ना तुम्ही पळयल्या कळता तांगेलेची मॉडेल प्राईम मिनिस्टर ते इम्प्लिमेंट कोरका म्हणून सांगून घेऊन पुरा तांकां पद्मश्री प्रशस्ती मेळ्ळ्या सुभाष पाळेकर म्हणून तांगेले नॅचरल फार्मिंग सुभाष पाळेकर कृषी पद्धती म्हणून आसा तांत कसं म्हळ्यार कसले केमिकल ना आनी एक बेळे न्ही बहु बेळे मोर दॅन 5 लेयर 6 लेयर 8 लेयर फार्मिंग सो ताजी थॉट आमी स्टेप बाय स्टेप डेव्हलप करता आसा व्हेरी गुड सो तांत तुमकां कशें म्हळ्यार स्टँडींग क्रॉप लॉंग टर्म स्टँडींग क्रॉप शॉर्ट टर्म क्रॉप आनी आमगेले फूड आयटम्स हें पूर एक फार्मान दावका व्हेरी नायस आता तुम्ही गात्यान तू इतले पुरा तयार करता असताना आमगेले ज्योतिमाई ते हंगे जरूर मला पौष्टिक आहार करता असाची हाजी जर्नी कशी सुरू जाली तुमकां आम्ही ते करता असताना ती म्हळ्यार आमगेले कस्टमर्स पुरा मस्त जाल्लीची तांतू एकली आमगेला अशीची फोन करून म्हणले की मागेल चेरडाका कसं पुरा दीव येता फुड्ड म्हणून तशी फुडेच पुरा बोळागोळी पुरा करता आशिल्ले ते कशें करचे म्हण म्हणाले सांगले प्रोसिजर ती वर्किंग वुमेन देखून तिका करची तितले टाइम पावना आशिल्ले म्हाका तुची कोण दिव का मॅडम म्हाका तुमगेले वयर मस्त विश्वास आसा लायक करता म्हणून म्हाका तिणे केल्ले हांव लेखले की हेंचे आमकां काम सुमार जाता आशिल्ले जाल्यार तिणे इतली रिक्वेस्ट करतना हांव तुमगेले दुवे जाल्यार कोण दिना हांवें म्हणून केल्ले कोण दिल्ले ते चेडू मस्त लायक कोण खाल्ले तशें तिणे तिगेले भावाक नेबराक तशें सांगले तशें म्हाका ते एक नमने बिझनेस अशी जावन गेले खोशी जाले तांगेल म्हळ्यार लायक फीडबॅक मेळटना म्हळ्यार लायक कोण खाता चेडू म्हण म्हणटना असो म्हाका ते रब्बो नाकाच माई म्हणून केलो जणांनी तशी म्हणलें करचे तुमी कंटिन्यू करा ते म्हाका तेन्ना दिसली की हे एक एडिशन बिझनेस म्हणून मागीर तशीच म्हाका बोळागोळी नंतर घालतात ताका नांचणो जोळू आनी गोव एक्चुअली फुडें गोव आनी नांचण घालचें जोळ म्हळ्यार ते कॅल्शियम हायेस्ट तांतू घालची मात्र उणेची जाल्यार कॅल्शियम हायेस्ट देखून ते एक ऍड करता आसा तशी ते एक करता आसा आनी विंगड मागीर तांतूची केले वजन म्हळ्यार आतां पावडर मस्त लय बोळागोळी काही पावडर हें करतात म्हळ्यार स्पुना दाखवून इजिली वग्गी किरो येतना बोळागोळी पूण 1 निमिष तिम्मोन दवरता टाइम लागता वय सेम तेंची पावडर फार्माची तितलेची मागीर आनी बुधबाळ केळ्याचे ते आमगेले मायन म्हणलें की चेडू म्हाका बुधबाळ दिता ती त्यार भारी लायक म्हणून ताजे बगे हांव वापस स्टडी केलें म्हळ्यार प्रत्येक हांव फूड करता जाल्यार फर्स्ट केल्लेले मिगेले कस्टमर थ्रू तिगेल रिक्वेस्ट आनी केल्यार हांव एक मार्केटाक घालतना ताजे बगे हांव कंप्लीट स्टडी नातिले हांव घालू जायना आयता म्हळ्यार प्रत्येक मागीर वय हांव आन्सर दिवका जाता कसो जाल्यार ताजे खातीर हांव केलो डॉक्टर्सा पुरा कन्सल्ट केला आनी ट्रेडिशनल म्हणटना आमगेले मस्त एजड पीपल तांकांय हांव इति करता तांकां म्हळ्यार नॉलेज गोतना तांकां इत्या दिवका वॉटेर दिता आशिल्ले ते नॉलेज हांव इत्या दिवका म्हळ्यार हांव डॉक्टर्साला पुरा घेतला तशी बुधबाळे वय तेन्ना म्हणलें म्हाका डॉक्टर इवन म्हणला की बुधबाळे भार लायक म्हणून एक कसं म्हळ्यार चेडवांक पुरा केळ्यांतूय
तुमका कफ येता डॉक्टर म्हणताची दिवू हांवें आयकल्या खूब वय, म्हगे वय. मानांनी म्हणचे केळे दिवू बुधबाळेला आयकम ते तुम्ही कसं खंय बुधबाळ तुमगेले आमगेले वय. फार्मात आम्ही ग्रो करतो वयताचे वय. हो गुड गुड म्हळ्यार आमगेले थंय आम्ही ग्रो करताना तुम्हाला तसले मेळ का बुधबाळे म्हणून मेळ का मेळका तेच देखून त्या एक आणि कसं म्हळ्यार तांतू इम्युनिटी पॉवर हायएस्ट असूचे बुधबाळ केळ्यांतू आणि बुद्धिशक्ती मस्त चढता म्हणून म्हणतात ती आणि नॅचरल जाऊन थोर जाता चढवून तेच खातीर त्या बुधबाळ्याचे आणि इवन बुधबाळे दिवन केलो जन आता मिगेले मायन मिगेले बामणाक बुधबाळे दिवन ओड केलेले तांकां म्हळ्यार गोळागोळी होटलाच काम पर आसतना तांणी म्हणटा आशिल्ले तितली पुरसत ना आशिल्ली गो ताका हांव बुधबाळेर ओड केलेलो खावचे अशी दिवचे काय वय नाही पावड पिठ्ठी पावड कोण दवरचे आशिल्ले काही ते तांतू ओड केलेले म्हणून म्हणटा आशिल्ले तशें हांव ते दना तेंच्या जनाक पुरो सांगल्या वय लायक तशी आमी आतां 1.5 एकर तेजी घाल्ला बुधबाळेची घाल्ला तशी तांची एक पावडर केल्या तशी मागीर म्हाका रिक्वेस्ट म्हळ्यार आतां 6 म्हयने दाखोवन 1 वर्स तरी शेल लायफ वय वय एक वर्ष दवरता 1 वर्स तरी बोळा गोळी दवरता जाल्यार हांव हाजी खातीर 6 मंथ म्हणून घाल्ला 1 वर्स तरी कांय जायना बोळा गोळी आणि आतांचे जनाक बोळा गोळी आयकून गोत्तशिल्यांक गोत्त आसा जाल्यार आतां केलो जनरेशन तांकां पुरा बोळा गोळी कसं म्हणून गोतना ते कशें दिवचे म्हणून गोतना म्हळ्यार आतांचे रेडीमेड पुरा मेळटा रेडीमेड मेळटा आणि टीव्ही एडवर्टायजमेंट पुरा पळोवन घेवन तांकां ह्या फुडाचे नॉलेज ना मागीर आतांचे पुरा हेल्थ इश्यूज जाला देखून आता ಸ್ವಲ್ಪ ट्रेडिशनल कितले म्हळ्यार आमगे ट्रेडिशन सोड कालू जायना आमगे रूट आमी गट्टी दवरून आमी मुखार वचपाचें आणि एक मेन कसं म्हळ्यार जनाक कसं लागता बोळागुळी दिव का गोतना म्हळ्यार मालगड्यान बोळागुळी आमगेल अम्मान दिला तशी मिगेल चेडवान दिवचे इत्याक दिव का ते बोळागुळीच इत्याक मार्केट फुडाचे इत्यानच ते गोतना ते कसं लाग म्हळ्यार बोळागुळी करतना ताजे वाटून ते गाण मागीर ते दूध गट्टी करून करचे रागी वय ते प्रोसिजर मस्त आसा मध्येंत ते पुरा म्हळ्यार बोळा मार्केटांत फूड येयले आनी इजिली किरोन दिल्ले जावन गेले हे कोणा जाय कष्ट म्हणून कष्ट जाल्यार ते चेडवाक बेनिफिट पौष्टिकांश मस्त आसता कष्ट जाल्यार आनीक कसं म्हळ्यार मेन थिंगा हांत आमी चंत काडटा ती ते चंद फायबर कंटेंट चेडवाले जीर्णशक्तीक लायक नाही तांकां डायजेशन म्हळ्यार दूध पिवन होट जेवचे एक 6 म्हयने म्हणटान तांकां हार्ड फूड घालचे नाजाल्यार मुतून वता म्हण ते हार्ड फूड कशें लाग इजिली डायजेस्ट जावचे नमने घालका म्हळ्यार ते आनीक ग्रो जावका डायजेशन सिस्टम तांगेल ग्रो जावका तेदन फायबर कंटेंट दिल्यार एक पण डॅमेज जाल्यार आयुर्वेद प्रकार कसं म्हणटा म्हळ्यार ते डॅमेज रिपेअर जावका जाल्यार 10 year वतके आता तुम्ही ऐकून अशा पुरोची तुम्ही ते फायबर काढतात ताजे वय म्हळ्यार चंत ते काढताना आमी कसं ऐकून अशा पुरो म्हळ्यार आता चेडवांक 4 वर्स म्हणताना 2-3 वर्स भूक ना म्हणून मस्तच्या नाव सांगतात ते खायना फुड खायना भूक ना ते एक रिझन कसं म्हळ्यार जंक फूड खातात ना म्हणा जाल्यार ताज्या काही फुडेची तांकां बाब आसतना तांकां असले फायबर कंटेंट आशिल्ले आणि हाय प्रोटीन आशिल्ले पुरा दिवन डॅमेज जाल्या निमित्त तांकां फ्युचरांत ते इफेक्ट खंयचे आज खाल्ल्यार ताजे रिझल्ट कळचे मागीर तशें तांकां ते भूक मोर नासता म्हळ्यार ऑलरेडी हेवी फूड मिक्स तूं हेवी लोड घाल्ल्यार मिक्सी वायट जाता त्या टाईप जाला मागीर आता हांव पुरा म्हळ्यार चेडू थोडो जावका आणि मस्त वेरायटीची पुरा मार्केटांत येता ते तितली नमने धान्य घालका ह्या नमने धान्य घालून करता आसा ती हे बेस्ट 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 आवसून खावका ते दुधा मुखांतर चेडवां मेळका सान चेडवां म्हणचे बिलो 1 year आवसूल दुधांत रोवचुका वय तूं वचका जाल्यार मात डायजेस्ट जाता आमी डायरेक्ट दिल्यार डायजेस्ट जायना तेच खातीर बोळा गोळींतू ते आमी फायबर कंटेंट काडतात ताजे खातीर ते मलगड्यान दिवन इल्लेची हांगा हाडला न्हू तुमी पुणे खंयचे या ओ भारी चंद कोण केला हें कशें हातान करचें हात हें करची मॅशीन आसा गुळी करचे हातान तू बाकी पुरा आमी मिशीन घालची जो पुरा मिशीन
लायक आणि सुकोचे तशीची आमगेले ड्रायर असूचे अजावेन वीट मुजोवर लवंग कार्डमम वय ते सांग मला बरे सणाप्रमाणे. जीर्णाक मात्र ते आणि अनेक ऐकलेली ಕೆಲವು ಜನ यांची बळागोळी मस्त व्हेरायटीचे मक्काच म्हळ्यार मिगेले कस्टमर ಕೆಲವು ಜನ सांगता असता आशिल्ल्या ಮೇಡಮ್ ನೀವು ಅಶ್ವಗಂಧ ಇಪ್ಲಿ ಬಜೆ ಎಲ್ಲ ಸಿಗುತ್ತೆ ಅದೆಲ್ಲ ಹಾಕಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಒಬ್ರು म्हणून ಆ ಮುಂಚಿಗೆ ಕಸ म्हळ्यार ते मेडिसिन ते दिवचे एक सुत्तारी म्हणून गोड आशिल्ली एक सुत्तू 2 सुत्तू दिवचे वय त्या बरोबर मेडिसिन जावन दिवका केन्नाय आहार औषधी जावका शिवाय औषधी आहार नाही एक्झॅक्टली ताजे खातीर त्या पुरा तशी घालूनच इवन तोरी दाळी मुगा दाळीची पुरा सन्न बब्बाक खावचे तशी करूक नज आमगेल मालगाड्याला फुड येंची दिल्यार आता दिवन आईल मिगे हांव एक 3 वर्ष जाल्ले हे कोर्नु त्या ಚೊರ್ಡು ಮತ್ತೆ ಹೊಟ್ಟು ಜಾವ್ ತಂಗೆಲ್ಲ ಅವಸು ಸಂತಸಜಿ ಹೆಲ್ದಿಯಾಗಿ ಬೆಳಿತಾ ಇದ್ದಾಳೆ ನಾನ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಹತ್ರ ನಾನ್ ತೋರ್ಸಿದ್ದು ಭಾರಿ ಕಡಿಮೆ म्हणतेच ना त्या पुरा मक्का लाईक फीडबॅक्स नावे भावी चंद्रदवरला आमा मम्मा म्हणतात खावचे लायक भारी लायक तुमका कस्टमर्स कशी येतात म्हळ्यार ऑनलाईन वय तुमगे सेल कशी ऑनलाईन आम्ही ऑनलाईन म्हळ्यार आम्ही पार्सल दिवची कोरियर वय तुमका ऑर्डर्स दिवका जाल्यार व्हॉट्सएप ग्रुप आसा वय ग्रुप म्हणणे मग नंबर हाका त्यांनी व्हॉट्सएपान म्हाका मेसेज करतात हे क्वांटिटी दिवका एक त्यांनी म्हळ्यार चड ते मिगेल म्हळ्यार वर्ड ऑफ माउथान तू म्हाका तीन सांगिल्ले तुमगेले आमा मस्त नवे चरडू माल फुड्डाचे ते कशेले हांव मिगेले ते दाना मिगेले कॅटलॉग्स पुरो तांकां सेंड करता तांतू तांणी सिलेक्ट केले जाल्यार कितले हे जावका आणि मिगेल व्हॉट्सएपान तुजी आसता तांतूची ऑर्डर्स पुरो दिवचे तशी दिवन येता आमी तांकां कोरियर पुरा लायक विषय आता चुरून म्हणजे हॉड्डांक हॉड्डांक तेंची 1 वर्ष नंतर वयले बाबाक बुधबाळ्यांनी रागी घालून आस ओके एक वर्ष नंतर वयल्यांक 1 वर्ष नंतर वयल्यांक हे बुधबाळ्यांनी नांचणो हे नांचण्या तू दूध काण करची नाही म्हळ्यार 1 वर्ष पर्यंत तांकां फायबर कंटेंट जावका म्हळ्यार जीर्णशक्ती वृद्धी जावका वय वय तेदना हे नांचणो म्हळ्यार स्प्राउटेड कोर्न मागीर रोस्ट कोरून त्या पिट्टी तांची हाका ड्राय फ्रुट्स पुरो घालला 1 वर्सा नंतर वयला चमकूच्या शिकतरी चमकूच्या शिकतरी तांकां हे बोल्ड टायप म्हळ्यार 1.5 वर्स 2 वर्स तर तांणी बोल्ड अशी खावची तांचे हार्ड खायनात तांणी ते तांकां हे इजिली जावं म्हणून हे एक आसा आनी एक मागीर केलो कस्टमर म्हणाले या बरो बॉयल करका जाता बॉयल करचे गॅसान आम्ही येतवार्डीक म्हणजे वतन कसं करचे माये म्हण निमित्त आसता आशिल्ली आमकां म्हळ्यार बॉयल करूंक ते गॅस पुरो सोदून काही वचचे ताजे खातीर म्हाका तसल कसले कोरून दिया म्हणून कस्टमर रिक्वायरमेंटा मेरेन हांव एक प्रोडक्ट तशी हांव हे एक थिंक केला हांवें हे तांदूळांनी मुगा दाळी 1 वर्स पर्यंत मागीर अशीच एक वन्स इन ए वायल म्हणून भायले मार्केटेड फूड दिवचे बदलाक वन्स इन ए वायल बाबा दिया तुम्ही म्हळ्यार सन्न बाबाक इन्स्टंट खावचे खातीर मात्र खंय वर्डेक म्हणजे वता नातल्यार 1 वर्स पर्यंतूची जस्ट हुन उदा फ्लास्का व्हरताच कशी हाका घालचे किरोचे 2 मिनिट दवरचे दंपून मागीर बाबा खावचे गॅसार दवरका म्हणना गॅसार दवरका म्हणना तशी इन्स्टंट नाव कसं तेजे सेम राईस मूंग दाल म्हणून पॉरेज मिक्स मुगा दाळीचे आंग वय जिरणांपराचे आंग वय तशी आनी तो ड्राय फ्रुट्स घालला तशी हे एक केला व्हेरी गुड तुमगेले संशोधन रीच वय तशी मागीर हांकां हें केलां हांवें मल्टीग्रेन मिक्स म्हणून ते प्रायज जालें 1 वर्स पर्यंत तू चड म्हाका प्रायज जालें हांकां पूरे जाणां पूरे एज ग्रुप कोणी घेवेत हेन हांव हें करूंक कारण कसं म्हळ्यार तेची चड ओड जाल्लेले बळागोडी खावन तांणी सांगली की मिगेल चरडाक ओड जाल परा कसं जाल्या म्हाका तुमी कोरून दिव का म्हणून ताका अशी आयले म्हाका मध्यान तूं आतां एक नर्सरी वता तांणी पुरो आतां स्कुलाक एक धांवचे आनी तूं म्हळ्यार टायम मेन त्या टायमाक हांव तुका खावयल्यार खातर ना म्हळ्यार घंटे घडल्यान खावचे जाता चड ताजे खातीर तांकां प्रोटीन आनी जावं का वयना हांव सुद्दां तेन्ना बेजार करता अशी
पोटा भुकेन चमकल्यार म्हळ्यार धांवताची वय, ते टायमार वय. पेटोवका जाता वय. खावन आसनाची फुड्ड तेदान हांव बेजार जाता काय ना मॅम ताका हांव कसं केलें हें नवधान्य घालून Yes, ड्राय फ्रुट्स somewhat like बोर्नविटा प्रमाण केक नाही हा नाही. ते ते विंगड ते टेस्ट तेंच येता जाल्यार हा. बोर्नवीट न्ही वय, हांतू वय. स्वीट खंयचे ना नाही दुधांग घालून दिवका वय दूध उदकांत घालून कडोका हा. म्हळ्यार गोड जाय जाल्यार गोड घालका हा. म्हळ्यार पुरा एज ग्रुप आतां न्ही पिता वय, देखून वय, डायबिटीज जावं कसले हो, आसा हो, तांनी हो. मीठ घालून हो, हें वय, करता वय, हा. चड जाल्यार गोड घालून खतखत काडका 2 मिनिटां हा. मागीर किरोका वय. चाळका म्हणटा वय ते. वय वय वय. मण्णी केला मग हा, थोडे वय, दाटसाण येता हा. मागीर तुमकां कितले पातळ जावका तितले पातळ हुन दूध घालें जाल्यार हो. मागीर घालका येता म्हणजे म्हळ्यार गोड आनी दूध घाल्यार भेटता बेत्ता वय, ताजे वय. खातीर हांवें तें मागीर हुन दूध घाल हा. मिक्स करून पिवचे दिवचे हा. तें एक स्कुलार एक खाय न्ही जाल्यार वय. एक ग्लास पिल्यार तांकां प्रोटीन पुरा मेळ्ळे वय. तांतूची मस्त वेळ तांतू लायक जाता वय, वय. एक्सलंट ಪೂರ ಮೆಳ್ತತ್ತ वय ಪೂರ ನಮ್ನೆ ದಾಳೆ ಶಿಲ್ಲಿ वय, वय, ಪೂರ वय. ಪ್ರೋಟೀನ್ ಚೆರಡು ಮೆಳ್ತ वय. वय. हाजे अशी- हें तुमकां व्हॉट्सअपार येता जेन्ना नव्हे पुरा पुरा म्हळ्यार आउटलेट काही म्हणस की आवटलेट उडपांतू म्हळ्यार आम्ही दिवचे वय. म्हळ्यार मार्केटा बरा इवन हांव ताका FSSI पुरा ताजी कसं प्रोसिजर आसा मार्केटा घालका जाल्यार वय, तें वय. पुरा हांव केला वय. तेच देखून उडपांतू उडपी नॅचरल्स म्हण आसा हं. तांगेले 4 फ्रँचायज आसा थंय दिता आसा मागीर लिटल पै सुपर मार्केट आसा ओके मागीर एक मणिपाल ड्रग हाऊस म्हण मेडिकल आसा थंय मेळटा मागीर गोमाता ट्रेडर्स म्हण आसा थंय मेळटा मलपेंत एक 2 कडेन मेळटा मागीर 2 जण डॉक्टर्सान तांगेले हांगा दवरला ओके हें पळोवन चेडू वय तांणी रेकमेंड करता आसा. पिडियाट्रिशियन्स वय. सांडूचेडू वय तांणी रेकमेंड करता आसा ती तांकां मागीर हांगा कोड्यालांतू उडपी नॅचरल्स म्हण आसा तुमकां श्रेया स्वीट्साच्या ऑपोजीट थंय मेळटा आमगेले हें मागीर श्रीनिवास आयुर्वेदीक स्टोर म्हणून वेंकटरमण देवस्थाना लेका थंय मेळटा व्हेरी गुड वय. आमगे आनी सुरत कला शिक्षकांक मस्त जन पळयता आशिल्ल्यांक हाजे वय. निमित्त मस्त एक फायदा जावो वय. एक उपयोग पडो म्हूण हांव इच्छी करता वय. लायक विशय ते सुरत कलांतूय मेळटा ओके स्वस्ती वायल मिल व्हेरी गुड आणि की मस्त कडेन जन बावचे तशी जाऊ दे बरतले त्यामुळे आता पौष्टिक आहार मेळका जाल्यार ह्या नमुन्याचे वेगन वच्चे फास्ट मुव्हिंग लाईफ आणतो कसले पुरा म्हणल्यार एक कसं म्हणताचे नॅचरल कसले तुगेले केमिकल्स नातिले प्रिझर्वेटिव्ह कसले ऍड कर नातिले तुम्ही करता आसाची एक लायक विषय गुड मेन इम्पॉर्टंट विषय कसं म्हळ्यार गुगत तशें पुरो चेडवांक अन्नप्राशन म्हणून सांगून करचे आशिल्लें त्याक विधी विधान कसं लेका म्हणून म्हळ्यार 2 दान ते नाशिल्ले अन्नप्राशन करनाचे चूर पूण येवका म्हळ्यार ताजे डायजेशन सिस्टम रेडी जाल्ला म्हणल्याक ते दोळतरी शीत घालना आशिल्ली सित्तांत फायबर आसा सो ते दोळतरीक अवसूल दूदच श्रेष्ठ करेक्ट हें तुमगेले ते बोळागुळी तुमी दूद कोण दिल्यार सेम अवसूल दुद्दा म्हण केची सो फायबर कंटेंट घाल्ल्यार कसं जाता ताजे स्टॉमक सेट जायना या रिलेट हांव तुमकां कशी करता म्हळ्यार आमगेली गाय आशिल्ली हांव ऑब्जर्व केलेलें गाय वासरू घालता न्ही वासरू घालले उण्यान 3 वार 4 वार तारीख वासरू तण खायना दूध पिना पेंडी दिल्यार खायना दूध पिना म्हळ्यार दूध म्हळ्यार न्ही दूध पिता उद्दा पिना दूध मात्र पिवचे तण खायना पेंडिना इट इज नॅचरली त्या म्हळ्यार ताजी डायजेशन सिस्टम रेडी जायनी ताका कोणी फोर्स करनाची खावच्याक खंयच्याक वासराक कोणी फोर्स करनाची बाय इट्स विल अवसूल दूध पिता मागीर हगूर तण खावचे सुरू करता मागीर अवसूल ओटू तण चेर वता हांगा चेरडाक कसं म्हळ्यार चेरडा सांगू कळना फोर्स करचे बट देवान दिलेले इंडिकेशन कसं म्हळ्यार अन्नप्राशन पुर्तकून अन्नप्राशन 10 महिने म्हणटा अन्नप्राशन करचे म्हळ्यार 2 दान तेवका इंडिकेशन दान आयला म्हळ्यार डायजेशन सिस्टम फायबराक रेडी जाल्ला म्हणल्यार एक वर्स म्हणटा फुल्ल दांत येतात ती म्हळ्यार डायजेशनाक योग्य मागीर फॅमिली फूड म्हणून इडली दोसा तसल पुरा खावोका चेडवांक तेंची मेन विंगड खंयचे डॉक्टराले वचून आत्तिया हेज्या कसाने निमगुचे अगत्य ना फूड समजवे कोणी एक मनशाक आमगेले लायफ स्टाईल आमी समकोन दवरले आमगेले हेल्थ समजताय खंडित लायक विषय आता तुमगेले इतले पुरो प्रोडक्ट्स सांगतो तुम्ही हे हळदी पिठी करता हळदी आम्ही ग्रो करताची हळदी ग्रो करताची आमगेले तोटांत हळदी करताची पटी जिंजर घालना ओके ओके आणि कसले विंगड करचे आयडियास की स्वप्न कसले ड्रीम्स
ऍक्च्युअली तोटांतूच आमकां मस्त नमन्याचे मल्टी हांव तुमकां तावळ म्हणल्या मल्टी लेयर फार्मिंग करता ऑलरेडी शूर केला आमी इट्स कमिंग अप पुरा व्हेजिटेबल्स दवा आनी फ्रुट्स दवा चॅलेंज कसं म्हणल्यार आमकां आमी रन्ना लागी आसोची तेच्यान पुरा नमन्याचे आसा आमकां मांकड नविलू काडून ती पुरा ते पुरा ओवरकम करून येवन करता तशी ताका दावकदाले नेक्स्ट क्वेश्चन त्यांचे आशिल्ले भायले एनिमल्स येनाचे मांकड पुरे मस्त बारीक इवन चिरते आसता आमकां जागृत करता ताका दावकदाले व्यवस्थित करून येवन करची तें एक चॅलेंज पुरा आमी लर्निंग तितलेची करता आता तुम्ही त्या दुबईंत असो न्हू त्या कॉर्पोरेट लाईफ तुम्ही पळो न्हू हांगा येवन हल्लेचे मातये ओटू जीवन करून तुमगेले आरोग्य तुम्ही वापस गेन करून घेतिले ताजे पयशे वाड खंयचे ना ते गाय चोटू तुमगेले संतोषाचे टाइम खंयचे गाय पुरे तुम्ही चोरू तण कसं करता तुम्ही गायक ऍक्च्युअली सुरवेक जाग सुमार आसता तण पुरा आमी घालून घेता तशिलीच जोड घालताची मागीर मल्टीकट पेरिनियल ग्रास आसा मागीर आमगेले भत्ताचे तण मेळटा सो तेंच पावता आमकां केलो फावटी एमर्जन्सीक आमी हाडयले आसा ते म्हळ्यार सुमार गाय आसतना आमकां पावना आशिल्ले जाल्यार आतां आमी एक ह्या वर्सा तुकून एक 6-7 म्हयन्या तुकून सकाळची पुरो गायक भायर सोडताची आनी जेनय वताची आमकां भायर सोड प्रॉब्लेम कसो आशिल्लो म्हळ्यार फक्कन ये न्ही जाल्यार नाजाल्यार कोणालो तोटाचे आमकां बट त्या पटी आमी सकाळी वता गाय पुरो दनपार 3 घंटा इतले येताची कितली गाय आसाची आतां साधारण 70 आसा बाय बट तांतू 30 लागी पाड्डे आसूचे म्हळ्यार सुरवेक तुमकां शेणा आमी तेंची आमकां शेण इज द इम्पॉर्टंट जो शेण येता आमी त्या युटिलायज करून व्हेरी गुड सस्टेनेबल मॉडेल बिझनेस तुमगेला बिझनेस मॉडेल म्हणून सांगितलं सस्टेनेबल कॅन बी युज्ड अगेन अँड अगेन आतां जेन्ना कळटा तुमी पळोवन अशें पुरो गॅस सिलिंडरा प्रॉब्लेम पळयल्यार आमी ते गॅसान प्रॉब्लेम ना आमकां गोबर गॅस चलता गॅस मेळटा तशीच प्रत्येकान तें केल्यार फार्मा मात्र वय आमकां फार्मा मात्र ऑर्डर म्हणटा ते करूं जायना बट ऑपॉर्च्युनिटी आसा आमगेले ते शेण पावना मस्त शेण आसल्यार मॉडेल आसची तस जाल्यार गुजरातांत पुरा इवन तुमगेले गोबर गॅसाचे पंपस भरून घेवन वचची वयता मस्त आसा वास्ट फील्ड वास्ट आणि नॅचरल देखून डिमांड आसता जनाले यूज करता सगळ्यांक जायना ते अवेअरनेस ना तितके म्हणजे जेन्ना नॉलेज अवेअरनेस ना अवेअरनेस आयल्यार ऑटोमॅटिक येता लायक विषय आता तुमकां ते दुबय हांगा येतना तुमकां कशी एडजस्ट जावका म्हण लागले म्हळ्यार फर्स्ट डे पुरो कशी जाता ಸ್ವಲ್ಪ सुरवे दिवस पुरे कशी जाले एडजस्ट जावच्याक आमकां व्हड कश्ट जाय न्ही ते म्हळ्यार आमी हार्ड लायफ हांगा पळोवन दुबयची आमकां केलेली आमी सान आसतना ती दवा हांव दवा हार्ड लायफान तो आशिल्ली जेन्ना वापस येवन सेट जावच्याक तितली कश्ट जाय चेडवा मात्र एक थोडे समय कष्ट जाला तांणी थंय जालेली बट आतां पुरो जनाके सेट जाला किती तुमकां दोग जन कसं चलिये चेडू कसं करता मलगड दो आयुर्वेदिक BMS जाल्ले व्हेरी गुड इंटर्नशिप करता दाखली दो BBA करता DOC मणिपाल व्हेरी नायस तुमगेले प्रोडक्टाक तुमगेले दुवेले तुमी कसले करच्याक आयुर्वेदिक विषय ते काय मुखार वर येता व्हेरी नायस ऍक्च्युअली तांणी सान आमी हांगा येतनाची तांणी इंटरेस्ट करता आशिल्लेची आमी धुपबत्ती प्रकर्तन जो पॅकिंग आयोचे तांणी करचे आजी काही तांणी शिकल्यार संडे पुरा येवन आमकां हेल्प करता व्हेरी नायस फॅन्टॅस्टिक लायक विषय आता एक विषय मामा हांव मस्त चेडू वाल्या निमगे येतना दूध खंय सुकून येता म्हळ्यार वो ते अंगडी मेळटा दूध कोण दिता रे म्हळ्यार ते वो ते अंगडी मेळटा म्हणटात तांदूळ खंय आसा रे ते अंगडी मेळटा तांकां ते खंय मेळटा खंय जाता म्हळ्यार विषय मस्त जाणा तो चेडू म्हाका कळना तुमगेले कसले प्लॅन आसा की तशें कसले तुमी तशें अक्रॉस आयले की ऍक्च्युअली आमगेल्यान कशें जालें म्हळ्यार आमगेल्या तोटांत ऑलरेडी केलो तेंचे लागींचे स्कुलाचे म्हळ्यार लायक हे ग्रुपांत आमगेले पळयले आशिल्ले त्या कॉलेजांत स्कुलांत कोण काम करता तांणी चेडू आपोवन हाडतो म्हूण सांगून मस्त जेन्ना आयले येता आसताची वर्सा एक 1-2 बस येता चेडू एंट्री जातना तांकां लायक म्हळ्यार शेण हें पुरो पळोवन गोतना
तानी मस्त एक रिलक्टंट असताची बट तानी पूरा वच्चून येईल पर्यंत म्हळ्यार त्या गाये ಒಟ್ಟು खेळणू त्या पूरा दावन येताना तांकां बारी खुशी दत्ता तांतू ಕೆಲವು ಚೆರಡು ಅಂತಂಗೆಲ್ त्या मॅगझिन ಅಂತ बरयले आसा म्हाका फार्मर दावका म्हणून खुशी जालेले तांगेल ते माधव कृपा स्कुलाचे मॅगझिन ಅಂತ ताण बरयला म्हाका एक दीस फार्मर दावका तशी आमगेले इंटेन्शन कसं म्हळ्यार चेडवांकय सोड्या व्हड्डांकय आता तांगेल कामा टेन्शन हाजी मध्ये अंतू तांकां फ्री टाइम ना नेचर म्हळ्यार कडेन ध्यान दिवचे जायना तशी कसं म्हळ्यार पूर्ण नमन्याचे लायक गाय गो आधारित कृषी कशी असता म्हणून एक मॉडेल आमगेले दाखोवका म्हणून आमके एक विजन आसा तशीच त्या चेडवांक ताजे बगे आमी फोकस कोरनो मुखार वरची खातीर एक प्लॅन केला मेनली ताका दावको जाल्यार ते व्यवस्था सुका म्हळ्यार आमी आतां गो आसा आमगे लागीं गो आधारित उत्पन्न करता आसाची कृषी करता म्हणून जाल्यार पुरा आनी तुमकां आनी एक विशय कसो म्हळ्यार सादारण म्हणटा खंयी आतां कोणा लागीं पाड्ड्यांत गद्द कोसूची ना आमगे ते पाड्ड्यांत कोसूचे बैलगाडी आसा पाड्ड्यांत कोसूची ट्रॅक्टर यूज करनाची आमी म्हळ्यार कन्व्हेन्शनल मेथड कितले आमकां करूं जाता तांतू करता ते म्हळ्यार जनाक त्या फाल्याक अशी कसता आशिल्लीची फ्लोईंग अशी करचे म्हणून ट्रेडिशनल मेथड सो त्या एक मॉडेल कर का म्हणून त्या दिक्कांत आमी काम करता सो दॅट स्कुला चेडवांक वन डे फार्म टूर घेवन घेवन आयल्यार तांकां A to Z लायक आमगेले फूड खंय तुकून येता फूड कशें आसूं ताजे बद्दल नॉलेज दिवका म्हणून एक इंटेन्शन आणि ते बच्चाक एक चेडू सकाळी सांजे बच्चाक एक हे आसता व्यवस्थित कोरका ताका कसले तुमी एंट्री फी जेव कसले कोरका जाता एक नॉमिनल म्हळ्यार तांणी आतां सकाळी तुकून सांजे राहील तेन्ना तांकां कसले पुणे तांगेले फुडा व्यवस्था आसा आनी तुमगे टायम तांगेल खातीर काडटना थोडे पूण एक एंट्री फी दवर जाल्यार कोरका म्हणून एक थॉट आसा त्या एंगलान डेव्हलप करता आसाचे मे बी आनी एक वर्ष लायक विषय जावो देव वग्गीचे लासून दिवो म्हणून आमी विश्व कोंकणी सकून इच्छी करपाची ओके आतां अशीची तुमगेले प्रॉडक्टा विशीं तुमी चंदू कोन सांगिल्लें सर भारी खुशी जाल्या आमगे विक्षकांक खंडीत मेळटली तुमगे लागीं जन आनीक घेवच्याक म्हूण सांगपाची आमी तुमगेले प्रयाण इतलें चंद प्रयाण आमकां आयकून सुंदर प्रयाण दुबय सकून मंगळूर हांगा उडपी लागीं एक सान हाडलीन तर राबोन जागो तुमी फुडें इन्वेस्ट केलेले गुड थिंग जाल्यार एक जनाक आनीक एक प्रेरण जावन तांणी चड जाग घेवन चंदुकोन अशी तांगेले बिझनेस की चलायसतच वचची म्हणून सांगताची आमी हांगा मुक्ताय करया तुमकां देव बरें करो तुमकां आमगेल तसले म्हळ्यार सना अंतू स्टार्ट केलेल्यांका जनाक गोतना तसल कडेन दाखून आमकां तुमी हे एक ऑपॉर्च्युनिटी दिला एक स्टेज दिल्ले आमकां आमगेले उद्देश म्हण आसता पळय एक 4 जनाक कोळका तुमगेले इतले कोण काम करताची इतले जनाक तुमकां तांगेले उपयोग मेळका म्हणून विशय हे एक प्लॅटफॉर्म दिल्लेल्याक तुमकां हांव मस्त धन्यवाद येस थँक्यू सो मच आतां विक्षकांकय आतां हांव सांगचें कसं म्हळ्यार आमकां जिवनांत खंयचेय एक अडचण जेवो सेटबॅक येता जाल्यार त्या सेटबॅकाची आमकां नवेची जीवन अर्थपूर्ण जीवन करूंक आमकां सहाय करता आतां आमगेले माम मामू ज्योतिमाय हांगा दोगय आसाची तांकां तांगेलें जीवन चंदायर वता असो हांनीच एक आमकां जिवंत उदाहरण म्हूण सांगयता न्हय तशीची आमी कसले एक्शन करका म्हणना ताजितल्याक जावन येता म्हूण सांगताची आमी हांगा मुक्ताय करताची तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद देव सगळ्यां बरें करो